भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मातेवा प्रमाणे शुभवार्तान 22:14 वड 27 4 बासोणी ह्या सकाळीच्या वेळार आमी नियाळ्या. फर्स्ट प्रॉमिस मॅथ्यू चॅप्टर 14:27 जेजू अशें म्हणटा. पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियानाकात. आज सकाळीच्या वेळार जण एकल्यांक आमकां आमी खावच्यो नासतना अस्कस जाता आसतना खंयच्याय वायटाक बली जाता आसतना उतार म्हणटा की धैर्य घेया हांवच तो तुमच्या सांगात आसा. तुमी धैर्य घेया आज खावचे नाकात हांव तुमचो सोमी आनी सडवणदार. दुसरी बासोणी अशी आसा. जॉन चॅप्टर वर्स 33 जुवा प्रमाणे शुभवार्ता 22:16 वड 30 आनी 3 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेसरें आसतलीच. ह्या संवसारांत जांफरो काल सोमार गेलो, आज मंगळार येयलो, फाल्यां बुधवार, परवा ब्रेस्तार, परवा शुक्रार, परवा शनवार, आयतार. बट हर एक दिसा कितें ना कितें खंत बेसरय हिरारय अस्कत आमच्या जिवितान येवनच आसा. बट जेजू क्लियरली आमकां म्हणटा की ह्या संवसारांत तुमकां खंत बेसरें आसतलीच पूण तुमी धैर्य घेया. पूण तुमी धैर्य घेया हांव तुमच्या सांगात आसा न्ही की त्या खातीर तुमी धैर्य घेया. उतार म्हणटा की पूण तुमी धैर्य घेया हांवें संवसाराचें जैत व्हेलां. हांवें संवसाराचें जैत व्हेलां. हांवें जैत व्हेल्ल्या खातीर तुमकां जैत मेळटलें. परतून तिसरी बासोणी अशी आसा. जुवांव प्रमाणे शुभवार्ता 22:14 वड 1 जॉन चॅप्टर 14:1 अशें म्हणटा की तुमी कणवळचे न्ही. तुमी कणवळचे न्ही. देवाचो संपूर्ण विस्वास दवरा आनी म्हजेर विस्वास दवरा. तुमी ह्या संवसाराक कणवळ नाका कित्याक तुमी धैर्य घेया हांव तुमच्या सांगात आसा. चवथी बासोणी आमकां अशें म्हणटा. प्रत्येक आयजाया चॅप्टर 41:10 भिया नाकात कित्याक हांव तुमच्या सवे आसा. घाबर नाकात कित्याक हांव तुमचो देव. हांव तुमकां घटाय दिता. हांव तुमकां मजत दिता. म्हज्या उजव्या हातान तुमकां हांव सांबाळटा. तुमी भिया नाकात कित्याक हर एक दिसा ह्या संवसारांत आज कश्टावर कश्ट आसा.
जाल्यार हांव तुमचो सोमी तुमच्या सांगाता आसा. म्हज्या मोगाचेर हे 4 बसवण्यो भोव अपुरबायन हे सकाळीच्या वेळा आमी नियाळ. फर्स्ट प्रॉमिस आसा मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 आज वाचीचे आमी. दुसरी बसवणी जावन आसा जॉन चॅप्टर 6 वर्स 33. तिसरी बसवणी जावन आसा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. चौथी बसवणी जावन आसा आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10. त्या तरी सगळे देवाचे उतार निर्गमनांत 15 वळ 2 म्हज्या सांगाता वडा तळ्या म्हणया. सर्वेस्पर म्हजे बोळ आणि म्हजे गायन. सर्वेस्पर म्हजे बोळ आणि म्हजे गायन. सगळे सांगाता म्हणया की एक उतार म्हज्या मोगाचे न्हू. आज आमकां सुटकाला पहिले 4 बसवणी तुमी आयकले. सोम्याक आमी अर्घा दिव्या. त्या देवा बापा आमी अर्घा दिव्या स्तुती करया. मोइशेचे कीर्तन अपुरबायेचे जावन आसा. सगळे उत्साहान म्हणटा आसतना परतून आमकां धैर्य मेळटा, घटाय मेळटा की ते नेगेटिव्ह आमच्या मतींत आसा देवाच्या उतराद्वारे सगळे पयस आसूं दी, शांती समाधान आमकां प्राप्त जावं दी, दैवीक सकत आमकां परतून वेंग मारूं दी म्हणून सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया. सर्वेस्पर म्हजे बोळ आनी म्हजे गायन. सर्वेस्पर म्हजे बोळ आनी म्हजे गायन. तो जालो म्हजी सडवण. तो जालो म्हजी सडवण. तो जालो म्हजी सडवण. तो जालो म्हजी सडवण. हर एक वर्ड्स आमी क्लेम करूंक जाय. हर एक वर्ड्स आमी क्लेम करूंक जाय. तो जालो म्हजी सडवण. देवसारा तुका अधिकार ना. कन्फ्युजनाच्या आत्म्या अधिकार ना. कंगाल करच्या आत्म्या तुका अधिकार ना. म्हाका स्वतंच्या आत्म्या तुका अधिकार ना. म्हाका आज अस्कत करच्या आत्म्या तुका अधिकार ना. म्हजी मायंड डिस्टर्ब करच्या आत्म्या तुका अधिकार ना. उतार म्हणटा पळया सर्वेस्पर म्हजे बोळ म्हजे गायन. तो जालो म्हजी सडवण. तो जालो म्हजी सडवण. देवच म्हजी सडवण. तू देवच म्हणटा तू भिया नाका, घाबर नाका. हांव तुजो देव म्हज्या उजव्या हातान तुका झोकल धरता. तो देव आज सोडटा गी सांडटा गी. सगळ्या भासवणीच्या बुकाय सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवर. वायटा पाटकन आज देवसराच्या सगळ्या सक्तेक आमी सांगूंक जाय तुका अधिकार ना म्हज्या जिवितांत. कित्याक म्हज्या सोम्यान सगळे अधिकार घेतला आनी हांव म्हज्या सोम्याचो. हांव म्हज्या सोम्याचो. देवसर तुका पदवी ना. हर एक आमी क्लेम करूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान एका भावान ताणें दिल्ले टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. सुमार 20 lakhs एका सुवातेर इन्वेस्टमेंट केलें. लास्ट कळ्ळें की ते फ्रॉड म्हणून ताका फसयले म्हणून. आनी ताणें चिंतलें की दुसरी वाट म्हाका ना. कित्याक म्हळ्यार हे कश्टाचे म्हजे पयशे कित्याक आनी घरांत व्हडले समस्या जाता. आनी ताणें निर्धार केलो की हांव सुसायड करता म्हणून. आनी ताचे कडेन पुरो शुगराचे टॅबलेट्स आसले. इतले शुगराचे टॅबलेट्स आसले. म्हज्या मोगाचे न्हू शुगराचे टॅबलेट्स राती घेवन न्हिदाचे म्हण चिंता आसतना सडनली तो दार बंद करून भितर आसता आसतना सडनली तुवें दार मारूंक सुरू केलें. दार उक्तें करूं ना. लास्ट भुरग्यान एकच म्हणलें की डाडा तूं म्हाका जाय. कित्याक म्हणलें कित्याक कशें म्हणलें कांयच कळीत ना. भुरगे म्हज्या मोगाचे न्हू 8 वर्साचे भुरगे चेडू भुरगे. आनी एकच उतार ह्या भुरग्यान सांगलें डाडा तूं म्हाका जाय. पळया देवाचो आत्मा कसो काम करता. कित्याक हे होल फॅमिली म्हज्या मोगाचे न्हू सांजेर भक्तीपणान मागणें करतात मात्र न्ही की बायबल घरांत सांगात वाचतात मात्र न्ही की हे देवबिरातेचे कुटाम. डॅडा अस्कत जालो, बापय अस्कत जालो. पळया म्हज्या मोगाचे देवाचो आत्मा त्या घरांत काम करतलो. हांचे भितर काम करतलो. ह्या 9 वर्साच्या भुरग्याच्या जिवितांत देवाच्या आत्म्यान काम केलें. आनी सडनली भुरगे म्हणूंक लागले डाडा तूं म्हाका जाय. डाडा तूं म्हाका जाय. ह्या बापायच्या हातांत ती गुळयो क्विकली ताणें एका सायडीक दवरली आनी दोळ्यांतल्या दुकां गळोवंक सुरू जाली. कित्याक ह्या दुयेचो आवाज तेज्या काळजाक येवंक लागलो. न्हय मोती काळजाक. मोत देवसरान ही चंचल केली. मोत देवसरान डिस्टर्ब केली. मोत देवसरान प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेर कन्फ्यूज करून घाली. जाल्यार देवाच्या आत्म्यान ह्या भुरग्या थ्रू ह्या बापायचे काळीज उक्ते करिली. ह्या भुरग्याचो एक वायस म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या बापायच्या काळजा भितर रिगले आनी बापायचे काळीज बदलोवंक सुरू जालें. म्हज्या मोगाचे न्हू बापायन खीळ काडली. भुरगे आयले पटलून धन बापायक रडोवंक लागले. कित्याक कांयच कळीत कोणाक कळीत ना. बट ओन्ली बापायक कळीता. ओन्ली बापायक कळीता. म्हज्या मोगाचे आमी चिंतल्या बरी आमचो देव न्हयच न्ही. आमी जायते चिंतयेत
ह्या भावान दिले टेस्टिमनी, ब्रदर 20 लाख गेला रे ओडना, म्हजो आत्मो वाचलो, म्हजो आत्मो कित्याक देवान म्हज्या दुयेंतवरी म्हाका जागयले, कित्याक हांव मागणेचो, हांव मागणे करता हर एक सकाळी दनपार हांव मागणे आयकता, मागणे करता, आनी म्हजे बायल भुरगीं सगळीं मागण्यांत आसा आमी. बट आकंताच्या वेळा, कश्टाच्या वेळा, सांपडच्या वेळा, देवस्थानां म्हज्या आत्म्या हात लावच्या वेळा देवाच्या आत्म्यान म्हाका जागयले, देवाच्या आत्म्यान म्हाका सुचयले, देवाचो आत्मो म्हजे भितर काम करूंक लागलो. वय म्हज्या मोगाळच्यानो, आज आमकांय तसो देव ताच्या आत्म्याद्वारे वयर उबारतलो, ताच्या आत्म्यान भरतलो. तुमी चिंतना हांव कन्फ्यूज जाता आसा ना, देवाचो बळवो आत्मो तुजे भितर आसा आनी तो म्हणटा की दादा तूं म्हाका जाय, तशें करूंक साध्य ना. प्रत्येक तरा बायल म्हणटाले की प्रत्येक पळय जोसेफ तूं म्हाका जाय, जोसेफ ने मेरी तूं म्हाका जाय. म्हज्या मोगाळच्यानो, आज तसो देवाचो आत्मो तुमच्या लागीं उलो दी. तुमी चलता आसतना एक वायस हीच ती वाट, हीच ती वाट. म्हज्या मोगाळच्या हर एक देवाचो ताळो आयकूंक जाय, देवाचो ताळो. हांव केदार येवकरिस्त वरान बरोबर बसच्या वेळा हांवें थोड्या फावटी देवाचो ताळो आयकता. मात्र न्ही की म्हज्या मोगाळच्यानो म्हज्या तळान तुका कळटा, येवकरिस्त हांव केदाळा बसता, हांव हर एक टायम रडटा. कित्याक म्हळ्यार म्हाका इतलें म्हज्या काळजान भोगता की खरोच जेजू जिवंत आमच्या मुखार आसा रे. म्हज्या मोगाळच्यानो घेवया उतार परतून पडी निर्गमनान 15 ओळ 2, 3, 4 आमी सगळीं उसान म्हणया. एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 2 म्हणया आमी. सर्वेस्पर म्हजे बोळ आनी म्हजे गायन, सर्वेस्पर म्हजे बोळ आनी म्हजे तो जालो म्हजी सडवण, तो जालो म्हजी सडवण, तो म्हजो देव ताका वाकणटा, तो म्हजो देव ताका वाकणटा. म्हज्या पुर्वजाचो देव तो, म्हज्या पुर्वजाचो देव तो, ताची वडवीक हांव गायता. सर्वेस्पर एक झुजारी, सर्वेस्पर एक झुजारी, आयचे जतून झुजोंक वचनाका. परतून म्हणया सर्वेस्पर एक झुजारी, सर्वेस्पर ताचें नांव, सर्वेस्पर ताचें नांव. फारवेचे रथ ताणें आनी फारवेचे रथ आनी ताची पौजा, फारवेचे रथ आनी ताची पौजा उडयल्यात ताणें तांबड्या दर्यांत, उडयल्यात ताणें दर्यांत. ताचे श्रेष्ठ झुजारी फुटले तांबडे दर्यांत, ताचे श्रेष्ठ झुजारी फुटले तांबडे दर्यांत, गुंड दर्यांत ते नापयस जाले, गुंड दर्यांत ते नापयस जाले. फातरा बरी ते पाताळाक देंवले, ते पाताळाक देंवले. उजवो हात सर्वेस्परा, तुजो उजवो हात सर्वेस्परा, तुजो उजवो हात सर्वेस्परा. पदवेन खरेंच महिमेवंत, पदवेन खरेंच महिमेवंत. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा, दुस्मनाची फोड करता, दुस्मनाची फोड करता, दुस्मनाची फोड करता. इकडे सकाळीच्या वेळार आमच्या दोळ्या आमी धांपया. सकाळीच्या आमचो आत्मो, आमची चिंतना, आमचे कुडीचे सर्विश्वे ते सुमेशच्या हातान समर्पित कर. मागया वेळा प्रत्येकाचो पवित्र आत्मो आज आमकां चलोवन व्हरूं दी. त्या सुम्या संग्या तुज्याच हातान म्हजो जीव प्राण आज हांव तुका समर्पिता. सुम्या तूं म्हाका चलोवन व्हर. म्हज्या मोगाचेर कोणी आयशियोत आसात, तुमच्या कुटुंबादारा मागून आसात ह्या वेळा तांकां सरेंडर कर. ह्या वेळा प्रत्येक कोणी आज टेस्टाक वता आज सरेंडर करा. कोणाची आज एन्जॉयग्राम करूंक आसा, कोणाची ओपन हार्ट सर्जरी करूंक आसा, कोणाकी गँग्रीन जाल्यार ऑपरेशन आसा, खंयच्यार जे टेस्ट आसा सगळें सकाळचे सरेंडर करा. आज पयले इंटरव्यूक वेते आसय जावं फुरो तुजो बिजनेस नवो बिजनेस उक्ते करचेर आसय, पारगांवांत वेचेर आसय, सगळे सुमेचे ते सरेंडर करा. सकाळीच्या वेळा देव तुमकां चलोवन व्हरतलो आनी देव म्हणटालो की पुता ती वाट न्ही, हीच ती वाट, हाचेर चल तूं कन्फ्यूज जावचो न्ही. आज बळवून देवाच्या हातान आमचो आत्मा आमी दिता, आमची चिंताप आमी दिता, आमचे कुडीचे विश्वे आमी दिता. चला बळवून देव ताच्या वाटेर तुका चलयतलो. कोणती वाट? जेजूचो वाट सत आनी जिवीत
त्या सुमेच्या वाटेर सर्गीचो बाप चलो तुका आनी म्हाका आदार दितलो. एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे दोळे धांपया आनी सगळे सांगाता म्हणून त्या सुम्या अर्घा दिवन आज आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत सुमेच्या ते समर्पित करून विश्वासान म्हणया. जीव प्राण म्हजो तोच म्हजो आसरो जीवित म्हजें Shabantara Mariya Makrantala Koraba Shankara Mariya Makrantala Koraba Shankara Mariya Makrantala Sargincha Mogal Bapa Sakalecha Bala tu kami arga dita Bapa Bapa tu vismasi dayal आणि कापुता जाऊन sai Bapa Sasni Mogan tu amso mokarta sai Bapa Mogala Bapa tu kami arga dita asताना सुम्या जेजू तुझ्या अमोलिक रक्तान तू आमका दुनिताळ करता असाय तुझ्या मध्यवर्त रक्तान तू आमका सुखान सर्वण लाभयते असाय त्या तुका मेरगायता वाकडटा दिनवासता सुम्या जेजू बुजवण दरा काकू दरा पवित्र आत्म्या तुझ संगत चलोन वरताय पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान तू आमका भरताय पवित्र आत्म्या तू आमचो शरोती जावन असाय आमका चलोन उर तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान भर म्हणून तुका आमी उलो मारताय वळा Berwaso Jesus tu mogmuiwo Yesu mia Yesu mia तुझ्या आत्म्यान आज समका भर सुम्या जेजू तुझ्या अमोलिक रक्तान आज समका नितळ कर सुम्या सगळ्या वाईटातून आमका निवार देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतां आज समका सुटका आणि सर्व प्राप्त कर जेजू जण एकल्या लाईन असले आयची कितली बाबडी तुझे उतार ऐकत सुम्या तांची काळसा मोना बनकणीत सुटकाला पळय आणि प्रत्येक बळवंत हात्यार तू तांकां कर आशीर्वादित कर बेसोवानी पळय सगळ्या बंदरदा सोडय बापा बापा सर्गीच्या आत्म्यान आज आमचे ताण संपूर्ण आमकां सुटका आनी सुलो प्राप्त कर म्हणून तुझ्याले परत मागता हालेलुया हालेलुया सकाळच्या जणिकले त्या बापा पुता पवित्र आत्म्या अर्घा दिया तुमच्या समस्या समर्पित कर ताका अर्घा दिया तुमचे कष्ट सगळे इरार आहे बेसर आहे तुमच्या दोळ्यांतले दुखा गळेची दुखा प्रत्येक तरां त्या सर्गीच्या बापाच्या हातात समर्पित कर ताका आमी अर्घा दिया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिरमस्या आमचो देव विस्वासी आनी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसाय तो ताच्या भुरग्यांक राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता सगळ्या बंदखणींतल्यान तो आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता ही स्थिती वाटाचे चलो वसपुता म्हणून आज तुका ताळो आयकतलो एक ताळो आयकतलो राईट वाट सर्गीचो देव बाप जेजू क्रिस्त मुखांत पवित्र उदेशी आमकां उगडापण करतलो आमकां उगडापण करतलो आमकां उगडापण करतलो बापा आमी सांपडानशे आमकां राखून व्हर बापा आमी कश्टा वळख जायनाशे आमकां चलोन व्हर बापा बापा खंयच्याय बंदखणींत आमी पडानाशे आमकां राखून व्हर बापा मोगाळ बापा तूं विस्वासी मोगाळ बापा तूं विस्वासी मोगाळ बापा तूं विस्वासी आयचो दीस चलोन व्हरूंक आमकां घटाय जाय बळ जाय सगत जाय आनी तुजो आदार जाय हे सगळें तूंच करूंक शकताय बापा बापा आज सांपडानाशे तूं आमकां चलोन व्हर बापा बापा सगळ्या वाटेर तूं आमकां राखून व्हर बापा आमचे पयण आयचे दिसाचे कश्टाचे जावन आसा बापा जाल्यार हे सगळें तुजे द्वारे साध्य जावन आसा बापा बापा तुजे साध्य जावन आसा बापा आज मागता पवित्र उदेशी जेजू क्रिस्ताच्या दैवीक नामान बापा सगळी गरजो आमी तुझ्या मुखार सकाळच्या उबारता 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 मानून घे बापा ह्या लायनी आसा जण एकल्याचेर सगळ्या संवसाराचेर कश्टातल्यांचेर दोळ्यांतली दुकां गळयताल्यांचेर आज नदर लाय बापा निर्माता बापा एक घडी त्या सुम्याचो ताळो आमी आयकलो बापा तूं मोगाळ बापा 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 तूं मोगाळ जावन आसाय तूं काकुदा जावन आसाय उलय बापा आमचे लागीं उलय बापा उलय उलय आज तुमच्या तळांत तुका गळटे आसात म्हज्या मोगाच्या कश्टावे कश्ट आज तुमकां आसा तूं मोगाळ बाप तूं इस्रायल परचेक सोडूना एकच ताळ्यान आवाजान इस्रायल परचे कुमकेक मोयचेक धाडला जाला तो बाप आज
आपल्या दुताक तुमच्या कुमकेक तुमच्या मजतीक धाडटलो तसो सर्गीचो बाप आज विशेषतेन आपल्या दुताक तुझ्या मजतीक धाडटलो तुझ्या मजतीक धाडटलो प्रत्येक त्या कार्नेलाच्या जिवितांत आयलो तसो देवाचो दूत म्हणालो कार्नेल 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 आज तसो देवाचो दूत उलोवमान म्हणटालो की स्वीडन स्वीडन आज देव तुझी मागणी आयकता आसा त्या तरी सगळे आमची गरजो सकाळच्या वेळा त्या सर्गीच्या बापाच्या हातांत समर्पिया म्हज्या मोगाच्या उतार आमकां अशें म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 9:9 ओळ 1 आमी वाचया आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 1 आमकां म्हणटा की कित्याक आमी आमची आस्त न्ही देवान तुका स्पेशली विसरून काडला कित्याक म्हण कळीत ना जावफ्रो तरणाट्यान तुमकां याजाक जावफ्रो एक शिश्ट धर्मयणी जावफ्रो एक कुटाम चलोवन व्हरूंक जावफ्रो म्हणजे समाज चलोवन व्हरूंक जावफ्रो जुजे जिवितांत जुजेन केदीस चिंतून आगे तो इजिप्टाचो कारबारी जातलो म्हणून त्याचो तो गांव चलोवन व्हरूंक तो योग्य जातलो म्हणून ताणें चिंतूंकूच ना जावफ्रो ताका सपनां पडली त्या सपनाच्या पातया लागीं ना गी आमकां कळीत ना ते सगळे पयणारी ताणें चिंतूं ना ताका बंद्यांत घालो आनी कितें केलो जैलांत दवरलो ताका कैद्या बरी दवरलो कैद्या बरी तोच जावना गी एक इजिप्टाचो कारबारी म्हज्या मोगाचें न्हू त्या दाळारी आमची चिंतना वेगळी देवा चिंतना सगळी वेगळी हांव एक तुमकां टेस्टमनी दवरता परतून हांवें कन्वेन्शनाक गेल्ल्या वेळार एका आपल्या उत्तर प्रदेशच्या आवयक घेवन ह्या कन्वेन्शनाक आयले आनी भयण म्हणूंक लागले की ब्रदर हांव सो एंड सो गांवांत आसा पार गांवांत आसा म्हज्या मम्मी खातीर आमी ह्या सुवातेर आयला म्हज्या मम्मी खातीर ह्या सुवातेर आयला एक 3 मिनटां तुवें तिका मेळाची 3 मिनटां कित्याक ती कितेंय उलोवंक आसा आयला आनी म्हज्या मोगाचें येस ह्या भयणी कडेन बसलो आनी उलोवंक सुरू केलें उलयतना म्हणूंक लागली की ब्रदर म्हाका सो एंड सो दुवो आसात आनी मात्र न्ही की सगळीं बरेंकन पळयतात तांचे काजार जाले आतां ती सगळीं तांच्या वाट्यार आसा ताका सगळे वांटेकन दिले बट हे दुवो आसा हाका इल्लोसो वांटो दिलो आनी आमी ताका तितले मान या तितल्या बऱ्या हितून दवरूं ना चड शिकापी आमी दिवना कित्याक म्हणल्यार हे म्हजे स्वंत धूव न्ही पसके ब्रदर आज देवान ताका खंय ऊस उबारला म्हणल्यार चिंतुकी जायना ते बऱ्या कंट्र्यांत आसा बऱ्या कामार आसा ताका काजार जाले ताका मेळ्ळो गो एक पारगांव आसूं आनी इतलो अपुर्बेचो मनीस की आनी काजार जाले ती सांगात रावलीत मात्र न्ही की त्या गांवांत ताका व्हेले थंय तो अनेक गांवांत गेली आज मुसल्या हुद्द्यार ह्या म्हज्या दुवेक दवरला हे म्हजे पसके तूं ब्रदर आज सगळे म्हजे हे तूं म्हजे पळोवन आसा वॉटवर कितें जाय कितें नाका सगळें तें पळोवन आसा हांवें चिंतूंक ना प्रत्येक आयका इकडे इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 40:9 ओळ 1 आमकां उतार अशें म्हणटा की द्वीपानो म्हजे आयकून घेया पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चींत दिया हांव जल्मोच्या आदी सर्वेस्परान म्हाका आपयला उडास दवरा आज तो अमेरिका पावच जाला देवाचे निर्मोणे आसा जावफ्राज इंडियांत रावच जाला देवाचे निर्मोणे आसा तूं कॅनडा पावच जाला देवाचे निर्मोण आसा तूं चिंते नाका म्हज्या हातान हांवें वायट करून घेतला म्हूण चिंते नाका शा हांव एक फुलीश मनीस हांव एक आज कांयच नासलो मनीस आज म्हज्या जिवितांत सगळो फ्लॉप हे जाय म्हूण हांवें करून घेतला ना म्हज्या मोगाचेर थंय जावन देवाक तुका वयर उबारूंक साध्य आसा उतार म्हणटा परतून आयका इकडे परतून आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 1 इकडे आयका द्वीपानो म्हजे आयकून घेया पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चींत दिया हांव जल्मोच्या आदी सर्वेस्परान म्हाका आपयलो म्हज्या मोगाचें न्हू एक यासकाचें स्थान आज यासका मेळ्ळें देवान तांकां आपोवणें दिलां हर एकला तांच्या बेसा प्रमाणे देवान तांकां विसरून काडला तशेंच तांच्या रितीर देवान ताका हुद्दो दिला जावफ्रो 6, 7, 1 वर्स 4 वर्सां तूं इंडियांत रावलय म्हज्या मोगाचें न्हू एक दीस
खंयच्या गांवचो कारभारी जावं की देवाक शांती आसा. पळया प्रत्येक कितले जैलांत असतो ताणें चिंतलां की एक पोटी म्हाका धाडल्यार पुरो. म्हज्या बापायक सांगता इल्लेशे भाकरी खावन रावता म्हूण चिंतला जावं पुरो ताणें. एक भाकरी एटलिस्ट म्हज्या बापायक सांगता आपूण रावता, दुसरें कांयच ना म्हाका, एक पुडे धाडल्यार पुरो. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाची मांडवळ परतून बापाय लागीं वचून भाकरी खावची न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू संवसाराच्या जण एकल्या लोकांक भाकरी दिवचे एक वर्ते हुद्दो हांव तुका दिता जुजे. जण एकला मुकल्या 100 वर्सां प्रत्येक पीक आसतले तशेंच मुकली वर्सां गरगाची आसल्या वेळार जण एकल्याच्या पोटाची भूक थांबयतलो एक वर्तो मनीस तूं जातलो. आज बाबा भयण्यानो जावं फ्रे हुद्द्यार तुमी आसा, जावं फ्रे कंपनीचे मालीक, कितल्या लोकांच्या पोटाची भूक थांबोवची एक विसून काडली देवाची मनशां तुमी जावन आसा. आमची मांडवळ न्ही म्हज्या मोगाची नाहीच न्ही, अरे एक देवाची मांडवळ जावं आसा. परतून मुखार मुंदरून म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलाय तुवें. म्हज्या नांवान म्हजें नांव कितें म्हण तुका कळीत आसा. आज प्रकाश तूं कोण म्हण म्हाका कळीत आसा. आज तूं कितें कर नासलें तें म्हाका कळीत आसा. तुजें अंतस्करण हांवें पळयलां. Psalm 139 वर्स 1 and 2 3 तूं उठताय बसताय खंय वता सगळें म्हाका कळीत आसा. परतून वाचचें आमी Jeremiah chapter 1 verse 5 तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुका वळखातें आसा आनी तुज्या विशयान म्हाका कळीत आसा. परतून म्हणटा की पळय Galatians chapter 1 verse 15 गलातकाराच्या पत्रांत 21:15 आमकां आपुरबायेचे उतार अशें म्हणटा की पूण हांव जल्मोच्या आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो. देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताचे साकरेक आपयलो. आनी ताच्या साकरेक आपयला. ताच्या साकरेक हे वर्ड्स उडास वरा हे उतार बरोवन घ्या. कित्याक म्हणल्यार हांव रसच्या आदींच देवान म्हाका विंचून काडला. आज कितें चलवालें हांव जुकान घेता, हांव सोंड डावता, हांव तशें करता न्हय म्हज्या मोगाचेर न्हू. रसल्या देवाचेर वंदवन रावया एक घडी आमी. रसल्या देवाचेर बसा एक अर्दो घंटो सम्या उलय म्हज्या लागीं उलय. एक घडी फोन सायडीक दवर स्विच ऑफ करया. सम्या अर्दो घंटो तूं म्हजे कडेन उलय म्हज्या लागीं. कितें म्हाका कन्फ्यूज आसा. मुकली वाट म्हाका कळीत ना. कितें म्हण कळीत ना. खंय वयचें खंय येचें. बिजनेस करचे कन्फ्यूज. कितलोय लोक कन्फ्यूज आसा ह्या दिसांनी. कितलोय लोक बसा अर्दो वर नाल्यार वसा इगर्जेन. स्विच ऑफ करा मोबायल अर्दो घंटो बसा ते इगर्जेन. सम्या म्हाका खबर नाका म्हाका बसा. देव उलयता. परतून ह्या म्हज्या मोगाचें न्हू Psalm chapter 71 verse 6 अशें म्हणटा. कीर्तनांत 22:17 वर्स 6 आमकां उतार अशें म्हणटा की जल्मात हांव हांव तुजेर पातयेवन आयला. आवयच्या गर्भांत हांव तूं म्हजो राखणार. हे उतार आमी सदां म्हणूंक जाय. जल्मात हांव तुजेर पातयेवन आयला. जल्मात आमी देवाचेर पातयेला मात्र हे उतार म्हणूंक जाय. कित्याक तूं म्हजो राखणा. जल्मात हांव नाजाल्यार आतां म्हणा जल्मात हांव सम्या हांव तुजेर पातयेवन आयला. चुकला जाल्यारय तुजेर पातयेणी आसा. म्हाका जेजू तुवेंच म्हाका सोडयचें, तुवेंच म्हाका वाड दाखयचें, तुवेंच म्हाका राखून व्हरचें. परतून म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचें न्हू Isaiah chapter 49 verse 5 आमकां उतार अशें म्हणटा की पूण आतां सर्वेस्पर उलयता. जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक इस्राएल परजेक ताचे पसत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत आकार ताणेंच. परतून वाचे सगळे सेंटेन्स परतून वाचे सुटायन वाच्या. पूण आतां सर्वेस्पर उलयला. जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक इस्राएल परजेक ताचे पसत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हजे आवयच्या कुसव्यांत आकारलो. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या कासारा जिवितांत म्हज्या मोगाचें न्हू आज म्हज्या मोगा आज तुज्या बायलेक आदार दिवंक, तुज्या घोवाक आदार दिवंक, तुज्या आवयच्या कुसव्यान तुका देवान विंचून काडला. हे आकारला. हे सगळी देवाची मांडवळ. परतून म्हणटा ही सगळी देवाची मांडवळ. त्या खातीर आमी कसला जावं फुरो मातये भितर पडची ना. कित्याक
थंय जावन देव आमकां उखलतालो. आज विस्वास दवरया, पातयेणी दवरया. परतून आमकां म्हणटा की म्हज्या मोगाचे न्हू, आयसाय चॅप्टर 44 वर्स 2 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्परान तुका रचला, सर्वेस्परान तुका रचला, आवयच्या गर्भांत तुका सर्वेस्परान तुका आकारला, रचला, आवयच्या गर्भांत तुका सर्वेस्परान तुका आकारला, रचला, आवयच्या गर्भांत तुका आवयच्या आकारला, गर्भांत तुका आकारला आणि तो तुका आधार दिता. आनी तो तुका आदार दिता. बरें कन्न ही सो वर्ड ऑफ गॉड बरें कन्न मोतीन दवरया. आनी सो वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा एंडा घालतात हांव. ही सो वर्ड ऑफ गॉड बरें कर बरें म्हज्या मोगाचे न्हू. हे प्रॉमिस क्लेम करा, प्रॉमिस क्लेम करा. आनी प्रॉमिस क्लेम करता आसतना आमकां धैर्य बळ सकत मेळटलें. देव सराक आमच्या जिवितान इडे आसचें ना. एकडें आमचे दोळे आमचे धांपया आनी मागया मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. तूं विस्वास आनी दयाळ आनी काकूदा जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय, तुज्या भुरग्यांक तूं राखून व्हरताय, सांबाळून व्हरताय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचे तूं दाय दाखोवन आसाय. मोगाळा बापा आज बापा तुजे उतार आमी आयकला, तुजे भासोणेच्या उतराद्वारे आमकां धैर्य बळ सकत कृपा मेळोन आसा. बापा मोयचे कशे तुवें विसरून काडलाय, कशे त्या सुवातेर दगदोणी आसली, सगळ्या चरक्या भुरग्या गोमटी चिडून जिवीची मारीची असते, ह्या उदकांत उडयची असते. मोयचे एक विंगड रितीन त्यो विसरून काडले. कित्याक सगळे इस्रायल परचेक सडवण सुटका त्या गांवांत हाडूंक मोयचेक तुवें नेमक केलंय. मोगाळा बापा आज म्हज्या जिवितांत तुजे विशीं वर्ती मांडावळ आसा. बापा हे मांडावळ्या खातीर अर्घ दिता आसतना हो दीस न्हू म्हाका आदार बळ कृपा सकत लाभय म्हणून तुका हांव अर्घ दिता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष मांडावळ जावन आसा. बुधवारा सांजेर 4 वरां लायव्ह जावंक आनी कावन्सिलींग आसतलें. तुमी नांवां दिवयेत हांव आसतलो. तशें ब्रेस्तारा दिसा 7 ते 9 वरां आमच्या बँड्रा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च आमी 7 ब्रेस्तारा विशेष जेरिको प्रेयर आमी दवरला. पोर सगळ्या आमच्या घराबे खातीर मागल्या पोर ब्रेस्तारा. ह्या ब्रेस्तारा कुटुंबांतल्या सणां खातीर मागतले. त्यात हे व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करा. ट्रान्सलेट इंग्लीश, ट्रान्सलेटींग कोंकणी. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू येवच्या आयतारा म्हळ्यार 20 तारीख जुलायच्या जावन 23 तारीख जुलायची कोंकणी रेसिडेन्सी रिट्रीट ताबोर आश्रमांत आमची आसतली. त्या खातीर ह्या व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत जाणेकली अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या युरोप पिलग्रिमेज टूर आसतले. दया करून तुमकां कोणाक येवंक मन आसा जाल्यार 9082662636 ह्या नंबराचेर व्हॉट्सअप करियेत आनी डिटेल तुमी घेवयेत. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसन कृपेन भरून दी. हे सो वर्ड ऑफ गॉड आसता बरें करून बरोवन घेया आनी तेच देवाचे उतार आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, सकत दिवं दी. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. जेनिफर मोरस म्हणली बहीण कुवेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक फाटल्या 4 वर्सां तावन आमी विजाक ट्राय करनासल्यां. कितलें ट्राय केल्यारय ताका विजा मेळनासलें. थोड्या कारणां खातीर ताची विजा रिजेक्ट जावन आसली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत सलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आसल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना म्हज्या भावाक एक ताच्या फुडाराक वाट दाखय देवा म्हणून देवाक उलो मारन मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात तशेंच सक्रामेंतांत हजर आसल्या जेजू मरिफात म्हज्या भावाक कुवेटाची विजा फावो जावन तो आतां 3 म्हयने जाले कुवेटांत वचून काम करनासा. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 19. नितीवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या गोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो घोव फाटल्या 2 म्हयन्यांतावन भायल्या गांवाक वचूंक ट्राय करनासलो. थंय काम सोदूंक ट्राय करनासलो. कितलें ताका काम सोदल्यारय ताका काम मेळनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी हांव आनी म्हजो घोव उसार नासल्यां. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भवार्थान आमी भाग घेवन आसल्यां. आनी
आतां देवाच्या उतर मरिफात आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हज्या घोवाक एक भायल्या गांवांत बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. त्या देखून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी गोंयांत एक घर बांदून आसल्या आनी तें घर बांदता आसतना आमकां मस्त प्रॉब्लेम्स आयले. थंय आमी मॅटिरियल व्हरूंक सयत आमकां जागो नासलो. मस्त अडकळ्यो आमकां येवन आसलें आनी घर बांदचें काम बऱ्या रतन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत दिंबयेर पडोवन हांव व्हडा भवार्थान मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या उतर मरिफात आनी देवाच्या सक्तेन आमचें घर बऱ्या रतन कंप्लीट जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 5 वर्सांचो आनी ताका कठीण ताप आसलो. ताप देवंकूच देवानातलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हजो पुताचो ताप देवला आनी ताका आतां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 16. मुजेर तुजी दिश्ट घाल, म्हजी दया कर, तुज्या सेवकाक तुजें बळ दी, तुजे साकरणीच्या पुताक निवार.